गुड मॉर्निंग आयजू फॅमिली. असोच म्हणटा तुम सगळीं बरें आहाय आनी तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो योग आहे आमच्या यूट्यूब चॅनलान. अँड गुड मॉर्निंग फ्रॉम गलू ऑल्सो. गलूंचे बिझी आहा बॉल घेवन खेळपाक ना रे गलू. येस. आनी आयज जायत दिसांचे ब्लॉग कोता 2-3 दीस जाला आसतलो. 3-4 दीस हांवें ब्लॉग कांय घालून नासलेलो कित्याक म्हाका मातशें थंडी जालो आसलोली आनी ताका लागून कांय शूट करूं नासलेलें. कांय जायना आसलेलें करपाक. आतां मातशें ओके आहा. आनी तूं म्हणटलें परतून बंद जाता म्हण थंडी जाता म्हण. सो लास्ट टायम तो आसतना एक पाटी ओल्ड ब्लॉग्सान आमी सांगलोलें की म्हाका निमोनिया जालोलें आनी मागीर तेन्ना डॉक्टरान म्हाका सांगलोलें लायक परतून थंडी जातली सो उदकान बीन चड वचनाका आनी अशें करून डस्टा बीन रावनाका म्हूण चड. सो म्हाका रोखडी एलर्जी जाता डस्टा बीन आनी ताका लागून म्हाका थंडी जाता मागीर परतून. बट स्टील हांव मातशें ओके आहा आतां. लायक परतून जायना म्हाका मातशें केन्ना केन्ना जाता आनी वयता थंडी. आनी ते मायग्रेन म्हण तूं ते फॉरेवर ते आनी वचपा न्हू मायग्रेन. बट हे दिसा मातशें थंडी जालोलें कित्याक क्लायमेटूय चेंज जालो आहा न्हू. मदें पावस येता मदें वत येता केसो कडक वत येता. गलो कितें कोत रे. आनी ताका लागून मागीर कांय व्लॉग्सूय घालूं नासलोले. आतां हांव अशें ओके आहा मातशें. आनी तें निमोनिया जालो तेदोनसान मातशें सामकें बंद जाता परतून. अशें करून लायक थंडी जावप आनी जोर अशें करून येना म्हाका जबरसो. बट थंडी जाता आनी ती डॉक्टरानूय सांगलो थिंगा हांव एडमीट आसलो न्हू हॉस्पिटलान. सो डिस्चार्ज त्या दिसा सांगलो तिणें ते म्हगे रिपोर्ट्स बीन ABCD स्कॅन बीन केल्ले सगळें. तिणें सांगलोलें मातशें हेल्थ इश्यूज जाता म्हूण. आनी म्हाका दिसता कोणाक कोवीड जालो आहा तांकां पासून परतून थंडी जोर जाता म्हूण ते कोविडा लागून. स्टील देवा कृपेन हांव मातशें आहा अशें ओके सामकें. अशें करून तितू बी बंद जायना. मातशें थंडी जाल म्हणटकच मागीर जाणाय तुमी कांय करपाक मूड पासून येना म्हूण थंडी जाल म्हणटकच. आनी आहाय इट्स आनी मुगे हांवें 2 दीस जाले कॉलूय केलो कित्याक तेगे कार्ड काबार जालें आनी ते आतां थिंगा नायजेरिया आहाय पोटा आहाय आनी ताका एक्स्ट्रा वर्कलोड आहा. सो ते एक्स्ट्रा लोक येयले म्हणटकच मागीर थिंगा ताका एक्स्ट्रा कूक करपा पडटा न्हू आनी तेंगे कॅप्टनूय बिजी आसा. सो ताका कार्डूय घेवपा ताका टायम मेळना. मे बी आतां फाल्यां परत केन्ना कॉल कोत्तोच तांणी सांगलेलें पयर लायक एक कार्ड काबार जालो म्हणल्यार विडियो कॉल बीन करता तेंगे लिमिटेड MB आसता कार्ड 2 कार्ड दिताय ताका मंथली आनी तो वचून विडियो कॉल बीन करता आनी ते कार्ड काबार करता थिंगाचे. आनी आतां पयलीं उठोन फ्रेश बी जालें आनी आतां पयलीं सान बी मारली क्लिनींग. ते फर्स्ट काम मुगेलें उठोनूय पयलीं सगळें पयलीं फ्रेश जाता आनी मागीर क्लिनींग करता आनी मागीर मशीन चालू करता कपडे धुवपाक आनी आतां ब्रेकफास्ट करता. आतां म्हाका दिसता 9 o'clock जालें आसतलीं कितें हय. आनी आतां ब्रेकफास्ट करता आनी मागीर मेळटा तुमकां आनी गलू दाखय तुमकां कितें करता. हाय गलू गुड मॉर्निंग. आनी गलू आयज सारकें क्लीन आहा कित्याक काल ताका आमी न्हावयला. गलू न्हावपा बी दिलें तेणें काल न्हू रे. ताका लागून सारकें स्नो वायट जालो आहा तें सामकेंच. आतां तेगे केस कोम करपा जाय केलें न्ही अजून. गलू हाय गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग एवरीवन. चले केसो लाग मारते. गुड मॉर्निंग एवरीवन. आवूस गलू म्हळ्यार गलू ते गलूकूय मिस केलें न्हू तुमी. आमचे एक गलू बसले ते आतां नायस करपाक न्हू रे. ओ राजू. सो आतां आमी ब्रेकफास्ट करून वयता आनी मागीर मेळटाय तुमकां. मुगेलो पूत तो आयज ब्रेकफास्टाचो चाव आनी कोडे आहाय हांवें केलें न्हय ते आमगे नेबर माई आहा न्हू तेन केलें तेन दिलें. ती एवरी मॉर्निंग कितना कितें करता आनी मागीर कोता आसता मागीर म्हाकाय दिता ती. आयज एक्चुली वेजिटेबल पोहा करपा आसलो मागीर तें दिलें म्हूण हांवें कांय केलें ना. हेंच खाता वता ब्रेकफास्ट करता आनी मागीर मेळटा तुमकां. तेन्ना म्हळ्यार आतां नुस्तेकार येवपा टायम जाता तेन्ना नुस्तें घेवपाचो. कालीचे आमी भरपूर फ्रुट्स हाडले कित्याक थंडी जाल्यार मागीर जेवपा बी रूच बीन येना न्हू. ताका लागून सगळे फ्रुट्सूय केलेले. थंय बारके ऑरेंजीस मागीर एप्पल पोमोग्रेनेट आनी थंय ऑरेंजीस
ही म्हगे फेवरेट. तिखट करून मीठ मन खावपा म्हाका लायक सामकें. तुमकां खबर आसतलें तें बट तुमी चोयलो म्हगे ब्लॉगान बीन. आनी आवकाडोय हाडली. ती आवकाडोचे पोना हाय आसतली. हांचे आवकाडो मातशें तोन्नी हाय आनी बनाना आनी पियजूय मातशें तोन्नी मेळ्ळे आमकां. हांचे आवकाडो एक पिकला तें आतां खावपाचें. आनी हे पेरू जालें एप्पल बनाना पोमग्रेनेट सगळें हां हें आतां खावपाचें. सोडून करून नाना मागीर म्हणजे वेस्ट जावन वयता ती पिड्यार जाता बनाना बीन हाडटाली दवरता नाल्या तशें. आनी मागीर ती जेवपाक कांय रुचूय ना न्हू थंडी लागून सो ताका लागून ती काल सगळीं फ्रुट्स घेवन येयला. आनी गलू दाखयता गलू हांचे मम्मा फटाफट भोंवता. हाय गलू पांयनी वळखता आपल्याला. आनी आतां मागीर मेळटा तुमकां नुस्तेकार येवपा आहा. आतां नुस्तेकारां रावता. नुस्तेकार येयलो ना अजून सो ताका लागून रावता हांव आतां. आनी आतां अरावंड 10:30 जालें आनी मातशें वक्तान मागीर रांदपा स्टार्ट करता. अरावंड 11 o'clock नुस्तेकार येयलो म्हणटा. एक्चुली तो बेगीन आतां येवन गेलो तो बट मुगे फोन भितर आहलोलो चार्जिंगां लायलो आहलोलो ताका लागून हांवें तो आयकोना. सो तो आतां परतून येतो हय तेका रावता ताका आनी मागीर रांदपा स्टार्ट करता. आमगे नुस्तेकार येयलो फायनली आनी हांवें 2 भाशेन नुस्तें घेतलां. वेलच्यो आनी आय थिंक हे धोडयार दिसताय म्हाका आनी बरें फ्रेश आहा. सो तेजी एक कोडी आनी कितें फ्राय बीन करपा चोयता. आनी आतां रांदपा स्टार्ट करता. 11:15 जालीं सो आनी मागीर मेळटा तुमकां. आनी गलू भोंवता हांचे भायर आहा दिसता. सो आतां हें पयलीं क्लीन करता नुस्तें आनी मागीर मेळटाचेर येयलो गलू म्हगेलो. रे पुचू हाय फ्रेंड्स. ते शेपटी आपल्याला नाका तेंचंय. मुगे नुस्तें क्लीन करून जालें आनी म्हाका बरोबर टायम लागलो ती दोनूय नुस्त्या क्लीन करता म्हळ्यार. आनी बरी आहलो न्हू ती. आनी आतां सोमा हात बीन धुयले आनी हांव आतां हांचे ऑरेंज खावपा बसलें. हें म्हगे फेवरेट. 2 कट केले ते हांवें कित्याक ती मागीर पिड्यार जावन वयता रोखडीच. एक ऑलरेडी म्हाका पिड्यार जालो मेळ्ळें कट करतना शुनू. आनी गलू हांचे लोकां भोगता थिंगा. आनी आतां हांव हें खाता आनी मागीर कडी करता मेळटा मागीर. सो मुगे रांदून बीन जालें आतां हांचे आतां 1:15 जालें आनी रांदून सगळें साफ सफाई बीन केली आनी दाखय तुमकां आयज हांवें कितें केलें तें. हितू म्हण तूं रायस आहा आनी हेचें तें नुस्तें घेयलो तेजी कोडी केल्या. आनी हे थोडेश्यो हांवें हेच्यो बेश्टे हें केल्या स्टीम केल्या बॉयल केल्या ती ऑनियन टमॅटो घालून एवरीडे फ्राय करना न्हू ताका लागून हांवें तें आयज म्हणल्यार चल आयज बेश्टे हें करता म्हण सुके बेश्टे हें स्टीम केले त्यो. आनी ती इल्लीशी चिकना ग्रेवी मामा धाडो हांवें ती इल्लीशी धाड म्हूण सांगलेली बेश्टी ग्रेवी ती चिकन ना तितून. आनी जालें हें जालें मुगेलें. ती बेश्टी स्टीम केल्या अशें करून बरें लागता ऑनियन टमॅटो घालून. आनी आतां आनी मातशें वक्तान आतां जेवपाक वता हांव. हें सगळें साफ सफाई मारली आनी गलू मामा रांदीत म्हणल्यार गलू हेचो हिंगा बसून आहलो रे गलू कम लेट्स गो आनी मागीर रात सोमतें मागीर लंच करता आनी न्हिदता आनी मागीर इवनींग मेळटा तुमकां सी यू ऑल. गुड इवनिंग एवरीवन. सो न्हिदोन आतां उठला. आतां 5 जाले 5 o'clock जाले आनी गलून भोगून उठयला ना आनी उठपा नाहलो म्हणजे गलू येयले. आनी आतां च्या भितर च्या करपा दवरता तो न्हिदो जालो ना इतशी सारकी लेट जालो न्हिदतो म्हणल्यार. आनी आतां च्या पीत पयली आतां. आनी हेचे गलू हाय गलू क्या हाय गलू ओ गलू. तुमकां गलूगे रिएक्शन दाखयता. गलून दाडा आनी मुगे मामा येयले न्हू तेणें भायर बेल्कनी सान चोयलां ते तांकां रावता हिंगा दाराक वयर कितको वास घेता चोय तें. काम गलू दाडा केम ओके. आनी सद्या तेजी काळो आहा लायट पेटयलो न्हू आनी ते रावता तांकां. ओ रे दाडा चेडे कितको शेपटी घालय ना ते तांकां. आतां एकदां सो सांगून येयलें तें दाडा आनी येयलें म्हणून
अरे गल्लू आ फिश कमिंग रे दादा Yes. Yes. Yes, Dada coming. Light put everything. चे शेपटी किती का आला तिचं ते गेली. Light put everything. Okay, okay. Let's open. Wait, Dada remove raincoat. ह्याच देईल तिकडे त्या काय एकदा सांग किती शे भितर दटिया घालून आवडतो काम इनसाइड Okay. Enough. छाडो की तारे तुला कृष्णाची मी छोडो आगो सो मामा दादा हे आता गेले आहे आणि गलोच येयला सलगीत कोत्याक तशें दादा येयला म्हणटरी लागू मारप आनी हाचे बॉल मारता ती वयताय म्हूण कित्याक सकयल दिसती पडटा हेचेर सान आनी ताका दाडान कितलेंय बीन मारलें जाल्यार तेगे सेम ताका सारकें लायक जाता दाडान रे पापा तेगे बाबा फाटल्यान दाडा फेवरेट पसंद तेगेलो गलू काम या आतां दोगी सेंटीजान बसून रावता ते मागीर ती आतां गेले न्हू आनी मागीर आतां आमी नावताय आनी मागीर मेळटा तुमकां हेंचे गलू दाडा वयता म्हणून चयता अरे अशें दाडा हेच दाडा रे बाय दाडा बाय तगली भायर घालचे सो हांवें आतां न्हांवून बीन रेडी जालें आनी मागीर डिनर करपाचो आनी घालो आपल्यागे बॉल्स घेवन खेळटा हेचे थिंगा तेगे सगळे बेडा पोंदा गेलो ते काण दिले तेका आतां बॉल आनी तेगे पापान तेका कॉल केला म्हूण ते सकाळींसान उदक आनी जेवण नासलोलें पासून आनी आतां इवनींग कॉल केलें तेणें ते मातशें कोणाक वायफाय घेवन आनी आतां मागीर जेवलें ते मागीर दाडा बी येयलें न्हू तेन्ना कॉल केलो तेणें सो मागीर तेन्ना जेवलें तें आनी आहा आतां हेचो खेळपाक बिजी तें आतां नाल्यार घालू काम या घालू ओ घालू आनी दॅट्स इट फॉर टुडे मुगे रुटीन होच आसता मॉर्निंग खाली रांदपा आसता म्हाका आनी इवनींग हांव मागीर न्हिदोन रावता आनी मागीर लेट उठ्ठा 5 o'clock बीन तेजी करून आनी मागीर आमी खाली 1 टायमूय रांदताय मॉर्निंगूय सो तेंच मागीर डिनराकूय खाताय आनी दॅट्स इट फॉर टुडे आनी एक सॉरी म्हणपा सोदता काल आमकां एक बर्थडे शावट आवट आसलोलो आनी हांवें व्लॉग करून आसलोलो तेका लागून सो आतां तेका विश कोता हॅपी बिलेटेड बर्थडे ड्युरल प्रोनाउन्सिएशन सारकें आसलें खबर बट तशी कोण आहा ते ड्युरल मे गॉड ब्लेस यू विथ लॉट्स ऑफ लव हॅपीनेस एंड गूड हेल्थ आनी आमगे केपें नेबर आसलोले स्नेहा तेगेली बी 21st बर्थडे आसलोली सो हॅपी बर्थडे स्नेह मे गॉड ब्लेस यू विथ लॉट्स ऑफ लव हॅपीनेस एंड गूड हेल्थ आनी सॉरी तुमकां हांवें लेट विश केलो म्हणून सो बिलेटेड बर्थडे विशीस त्यो आनी थँक्यू सो मच फॉर ऑल युअर लव एंड सपोर्ट आनी आमकां अशें करून तुमगे मोग दीत रावाय आनी प्लीज सबस्क्रायब टू आवर चॅनल आतां आमगे हांवें मुगे घोवा सांगलोलें एक्चुअली तेगे बर्थडे म्हळ्यार तेगे 2K जाता म्हूण सो उरलें आमगे 2K जालें ना अजून सो प्लीज डू सबस्क्रायब टू आवर चॅनल एंड दॅट्स इट फॉर टुडे आय होप तुमकां आमगे हो व्लॉग लायक जातलो प्लीज डू लायक शेअर एंड सबस्क्रायब टू आवर चॅनल टील देन गूड नायट एंड मोग आसूं बाय हेचे गलूय दावामान येयले तुमकां बाय करपाक रे गलू दाखयता तें आतां तें बेडा पोंदासा बॉल काडले ते गेले सो आतां तेंगे नेचें धांवता सगळ्याक गुड नायट